कशें तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी चोय बर्थडे बी जाली आतां हांव विडियो म्हगेलो व्लॉग शेअर करता बर्थडेचो लागलोच ओके चोयलें जालें आनी लायक जालें शेअर करूय म्हगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे चोय हांव न्हू बीफ टांग कोता 1.5 kg इंग्रेडियंट्स दाखयता आनियन घेयले विनेगर 3 tablespoon ती पेद्रुजान तो यूज कोता कोण विनेगर यूज करपाची आनी कश्मीरी चिलीज बे लीफ तिकी 1.5 कलरफूल हाय आनी पेपरकॉर्न्स जिंजर गार्लिक हल्दी पावडर आनी क्युमिन सीड्स ओके हे ग्राइंड करपाचो मसाला आनी जी बी हांवें सॉल्ट लायल्या ओके इंग्रेडियंट्स मुगे आसतले डिस्क्रिप्शन इटांग न्हय फोक केले आनी पोक केला फोकान एशकोन आनी हाफ केले एशकोन सारकें हें करपाचें सॉल्ट बी लायल्या आनी हाचो मसाला ग्राइंड केला तो घालता आनी लायता आनी दवरता ओवरनायट आनी हाल सकाळ पूण करतलें ओके एशकोन लायन दवरला आनी विनेगरान बांटिल तें ओके न्हू लांब काट केला आनी एका बीफ टांगाक ती मॅरिनेट केलो न्हू राती आनी ती हांव कूक करून दवरता हो म्हण तूं आनियन हेका म्हगे चिकना बी काट कोत्ता हांव ओके आनियन घायलाय ओके तुमगे जाय ते प्रमाण तुम घालपाचो हांवें 3 बीग लार्ज ऑनियन्स लांब काट केले आनी ते घायले आनी इटांग हा ती आनी तितून घालता कुकरांक 4 to 5 विसल्स काडल्या पुरो जातली आनी एक बे लीफ घायला आनी ड्राय चिलीज 2-3 उडयतली एशकोन घायला लायम ज्यूस देखून यूज करपा जाता बट हांवें विनेगराचेरू केला हेचे चिलीज घायले टांग मगे जाले बॉयल आतां ते स्लायस मारता आनी पोत्तून दवरतले शिजून हांवें तितून थोडी कोरिएंडर घायल्या आनी दाट जावपासून शिजयल्या ओके दाट जावपा जाय न्हू मातशें ग्रेवी जावपा जाय ओके एशे करून स्लायस मारले फायन आतां तें आमकां शिजोवन दवरता मातशें अगूर